पाळतात आनी सगळ्या काळजान ताका सोदतात ती खरेंच भागी. कसलेंच वायट ती करिनात आनी ताच्या वाटांनी ते चलतात. तुजे आदेश तुवें आमकां दिल्याय, ते सत्रायेन पाळूंक फर्मायलाय. तुजे कायदे पाळूंक म्हजी पावलां थीर आसूं. तुज्या सगळ्या आज्ञांक हांवें लक्ष दिल्यार हांव केदींच लजेक सांपडचो ना. तुजे नितीचे निर्णय शिकोवन खऱ्या काळजान हांव तुका अर्गां दितलो. तुजे आदेश हांव सदांच पाळटलो, म्हाका केदींच सांडू नाका. तरणाटो मनीस आपली साल निर्दोश कशी सांबाळीत? तुज्या उतराक पाळो दिवन. सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका सोदतां, तुज्या आज्ञांचो मार्ग सोडून चलोवंक म्हाका दिवं नाका. तुजेर पाताक करिना जावंक तुजे उतार म्हज्या